ते आपले आवाज उठयतात आपल्या हक्का खातीर, जाल्यार तुम्ही जर फाल्यां अशें जर तांकां मारपाक लागल्यात जाल्यार आमच्या फुडें काय जातलें अशें कळना म्हाका. आमचो गोंयचो लोक सुखरूप रावतलो काय रावचो ना तो म्हाका अजुनूय कळना. हांव इतलेंच मागता, जर सीएमाक दिसता की बाबा कोणें असो तो ज्या तेंच्यांनी 5 जाण ते 7 जाण जे आसात तेजो पयलीं हांव निशेध करता. कारण जर तेका कोणच्या फाटल्यान तर तेजे गॉडफादर जर आसात जाल्यार त्या गॉडफादराक तेंच्यांनी आपलो ना म्हणटा तेका खरो लोकांचो न्याय म्हणून तेंकां दाखोवन दिवपाक जाय सीएमान. कारण आयज आमी ते अवलंबन आहा, आयज लोक जो तेच्या फाटल्यान जो आसा तो फक्त न्याया खातीर. आयज जे आमचे टॅक्सी बा असो, जे मिडिया असो, जे आयज आमच्या गोंया खातीर आवाज उठयतात, ते कित्याक उठयता आवाज? पयशा खातीर न्हू, तर आपलो गांव सुखरूप रावपाक जायो, आमचो तालुको सुखरूप रावपाक जाय, आमचे गोंया सरकार गोंया रावपाक जाय सुखरूप.